Hi guys, I'm with Wilson again. As promised, I come every month, whatever support required. But today Wilson's mother would like to speak. She would like to speak about me a few words. पूण म्हाका चड उपकार जालो कित्याक जायते म्हाका लोकांनी हेल्प केलो मुगे वाड्यान तो देखून हेल्प केलें पूण म्हाका इनवर्टर कोणी दिवं ना हांवें मुगे फ्रेंडां देखून सांगली भायर आसलोल्यान देखून म्हाका एक इनवर्टराक गरज आहा म्हूण मुगे भुरग्यांक कित्याक ते फिट्स मान येताले लायट ना जाल्यार एक वर दोन वर आसतना जाल्यार हांव कितें करतालें मागीर लायट अशें करून गेल बी जाल्यार दोन वरां तीन वरां येयना जाल्यार आनी केन्ना ती लायट सारकी करता तेन्ना तशें वाचताली म्हणटरी म्हाका कितें पडटालें नोळ्यांचें उदक मातालें मागीर प्लाय वर्ड घेवन हांव अशें करून कार्टुनां बॉक्सां घेवन ताका मार घातालें दोन वरां तीन वरां तशें करून गायन हांव दीस काडटालें पूण आतां म्हाका आमगे डिकी बाबान दिलें म्हूण म्हाका एकदम उपकार जालो कित्याक आनी तुमी आदार दिलो म्हूण आनी हें म्हाका कितें गरज आसलो ती वस्त मेळ्ळी म्हाका कित्याक आज म्हाका कोण ना लायट वयता येता ती हांव एकदम हॅप्पी आसा आनी मुगे चेडो सारको बरो आसा ताका कितें त्रास जायना आतां तशें करून देव बरें कर म्हणटा तुमकां एंड एज युजल गायज माय some contribution every month that I give. This is for Wilson's mother, whatever cash, whatever I can provide. And thank you so much to all the supporters and people who contribute towards all this cause. Sogle lok Wilson bahir sun jao, goyan jao, eso trasan ahle family kon support ko de denka, deo sadat bar kurcho ani help me also to reach out dusri lokan ani mul lokan pavpak mun mak help koray ani video share koray mugele म्हज्यान जात तितले थोडे म्हण तूं 2,000, 5,000, 10,000 कितें जात म्हण तूं आनी तेंगे कितें दुयेंस आहा कोणागेले हॉस्पिटलांत देस्पेस आहा कोणाक जाय पडटा केन्ना कोण ना हेल्प करपा जाल्यार प्लीज कॉल कराय आय एम ऑलवेज देर टू सपोर्ट एन्ड विच एवर फॅमिली आय टच आय एम ऑलवेज देर एवरी मंथ इट्स नॉट जस्ट वन्स आय एम ऑलवेज देर टू सपोर्ट दॅट फॅमिली आनी विल्सन आय मायक हितू आदार जात म्हण तो म्हाकाय खुशी आहा आनी Hopefully God gives me more strength to take care of them till I'm alive and I can support Wilson and his mother throughout. Thank you so much guys. Please spread love and unity. आमगे सगळ्यांक एकवट जाय सध्या आतां एकमेकांक क्रिटिसायज करून आनी एकमेकांक सकयल घालून फायदो ना आमी सगळीं एकठांय जायन आमगे गोंय साल्वार करपाक जाय थँक्यू